आयज आमी उबे आसा म्हापसा जो न्यू बस स्टँड आसा तेजे फर्स्ट फेज त्या जाग्याचेर सद्या आमी उबे आसा। हांगासर जी ओपन स्पेस आसा न्यू बस स्टँडाचेर हांगासर पयलीं सगळे स्लम्स एरिया आसा जे आवटसायड जे मायग्रंट्स आसा तेंच्यांनी धाकटे धाकटे झोपड्यो बांदून हांगासर तेंच्यांनी आपले स्थान केल्ले आसा। पूण जेन्ना लोकसभा निवडणूक लागीं पावलेली आनी 7 तारखेक जेन्ना लोकसभा इलेक्शन आसले तेन्ना 3 तारखेक गोंयान हांगासर म्हापसा ह्या वाठारान भारतीय जनता पार्टीची जी जाहीर सभा जावपाची आसली अमित शाह जे येवपाचे आसले तेन्ना हो जो जागो आसा हो पूर्ण क्लीन आनी साफ करून जागो घेतलेलो आनी ह्या जाग्या वयल्यान सगळे जे तेंच्यांनी जे कोदली वगैरे आसा त्यो हांगासर सेटअप तेंच्यांनी मांडलेलो आनी पूर्ण क्लीन करून जागो हो दवरलेलो। पूण जेन्ना लोकसभा इलेक्शन जाल्ले जाहीर सभा जाल्ली आसा पूण आयज जर आमी ह्या जाग्यार जर पळयत जाल्यार जी स्लम्स एरिया जी आसा ती झोपडपट्टी आसा ती परत एकदा हांगासर तयार जाल्ली आमकां दिसण्याक येता। फाटल्या दिसांनी आमी पळयलें की म्हापसा म्युनिसिपालिटी तर्फे एक हांगासर ड्रायव्ह जाल्लो प्लस पुलिसांचे सहकार्य पुलिसांचो सपोर्ट घेवन हांगासर एक ड्रायव्ह जाल्लो रातच्या टायमार की ही झोपडपट्टी जे हांगासर जे मायग्रंट जे आवटसायडर्स आसा तांकां क्लियर करपा खातीर पूण खंय तरी असफलता मेवली अशी म्हापसा म्युनिसिपालिटी कडेन दिसण्याक येता। कित्याक आयज जर आमी हांगासर पळयत जाल्यार परत एकदा जे स्लम्स आहा पळय ती परत हांगासर जाल्ली आसा। हाचेर सद्या लक्ष कोणाचो आसा वा ना हें आमकां कळून येना पण मागता म्हापसा म्युनिसिपालिटी कडेन जाता तितल्या बेगीन परत एकदा हांगासर येवन इन्स्पेक्शन करचें पाहणी करची आनी ही जी स्लम्स एरिया आसा ती परत एकदा क्लीन करची अशी मागणी हांगासरल्या काही लोकांची आसा। अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साईप्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान।